ॲप बेस्ड टॅक्सीवाले आणि थळावे ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्यांमधले कोफुसाव गोयभर वाढत चल्ला। कोफुसावाचे केस्तावात केन्नाय रूपांतर जावं येता अशी परिस्थिती आसा। 2 दिसा आदी कासावलेच्या थळाव्या ऑल गोवा ट्युरिस्ट अँड ट्रॅव्हल टॅक्सीवाल्यांनी कोलवा पुलिशेत कागाळ केली। आयज ॲप बेस्ड टॅक्सीवाल्यांनी मडगाव पुलिशेत तांच्या विरोधात कागाळ केल्या। पळयात पुराय बातमी। हो धंदो म्हणटा तो बारीक लोकांचोच, हो मोठ्या लोकांचो धंदो न्ही। आणि फक्त आमी हांगा कित्याक आयल्यात, हांव हांकां मदत करपाक। तेही सांगता म्हाका सांगात रे कोण कोण एपार आसात रे हांगा, कोण आसा एपार? एकलो एपार ना, स्वताची स्वता भाडी मारतात। तांकां मदत करपाची न्ही हांवें। आतां ते फुडें सरल्यात म्हज्या एपाक जॉइन जावपाक, कित्याक तांकां ही सतावणूक चालू आसा म्हणून। आनी ह्या गरीब लोकां खातीर खंय तरी तांचें पोट चलचें। आज नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन ते वळून कस्टमर नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन वळून हाजेर मोबायलाचेर भाडी सोदतात म्हणून हांवें स्वता म्हजे पयशे घालून ॲप काडिल्लो आसा। सो हांव चुकलो खंय म्हाका सांगात? हा गोवा मायल्स हो भायलो येवन हांगा धंदो करता, ताका तुमी सपोर्ट केलो आनी आमी गोंयकार जावन स्वता तांचे खातीर स्वता हांवें ॲप काडलो, ही म्हजी कितें चुकली? आज ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्यांक जें गिराण लागलें आसा, हें गिराण देंवपाचें पळयना, हें जें गिराण आसा हें वाडत आसा। तुमी जाणा आसतले की ट्युरिस्ट टॅक्सी आनी त्याच बरोबर जे ॲप बेस्ड गाडी आसात हेंचे मदीं कितली लटाफट चलतात, कितली झगडी जातात। एवरी डे ही झगडी कमी जावपा वाट्याची वाडत आसात। एकमेकाचेर एलिगेशन करतात आनी एकमेकाली दिंड काडून घेतात। आनी हेजे खंय तरी सरकारान इंटरफियर जावन हितून खंय तरी सोल्युशन काडपाक जाय। ना जाल्यार जे ट्युरिस्ट आमची गोंयांत येतात हे ट्युरिस्ट खंय तरी येवपाचे बंद जातले, कित्याक एवरी डे झगडी जाता हेंची ह्या ॲप बेस खातीर। आनी दुसरी जे हॉटेला कडेन जे भाडी मारता ट्युरिस्ट टॅक्सी हेंचे खातीर वाडत आसात। पयर बाणावलेचे आनी ऑल गोवाचे एकट्यान जावन कोलवा पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केली। ॲप बेस जे हे आसात ॲप आसात त्या टॅक्सीवाल्यांचेर। त्याच बरोबर काल जे ॲप बेस जे आसात हेणी परते ह्या सरपंच जो डिक्सन वाज आसा आनी बाकीच्यांचेर कंप्लेन केली की तेणी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर आमी कितें कितें म्हणलें म्हणून। त्याचे खातीर आज जे ट्युरिस्ट टॅक्सी जे आसात हे ॲप बेस आसात हेंचे मदीं वाद जो आसा हो चड जायत गेले कडेन आसा आनी हेजे खंय तरी कंट्रोल हाडपा जाय। आनी हो तर कंट्रोल हाडना हांगा मारामारी जातली। आनीक आज हेच्याच खातीर जे ॲप बेस आसात जो पराग रायकर आसा आनी तेंची जे ॲप बेस जे टॅक्सीवाले आसात या जो तेंची गाडी चलतात हेणी येवन मडगांव पुलीस स्टेशनात कंप्लेंट केल्या आनीक सांगला की मडगांवचो पी.आय. जो तुळसादास नायक आसा की हेजेर तुमी एक्शन घेवची म्हणत। आतां पळोवया की मडगांव पुलीस कशें करून ह्या केसीचे एक्शन घेता ते आनी मुखाल्ली कितें जाता ते। काल ते योगेश गोवेकर, डिक्सन वाज आनी ते बाणावलेचे थोडे आमचेच भाव म्हणटा हांव ताका, आमचेच भाव म्हजे अगेन्स्ट कंप्लेन करपाक गेल्ले की हांवें तांकां कितें कितें म्हणलें म्हणून। म्हजो व्हिडिओ सगळ्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो आसा, सगळ्या चॅनलांचेर व्हायरल जाल्लो आसा। लोकांनीच सांगचें हांवें कितें कितें म्हणलां, जाय जाल्यार परते रिपीट करता। हांवें फक्त क्लॅरिफिकेशन मागलां आनी कांयच मागूना। क्लॅरिफिकेशन फर्स्ट इज हांगचो बाणावलेचो आमदार वेंजी ताणें एक स्टेटमेंट केल्ली, ताणें एक प्रेस घेतिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की एक खंयचो तरी कायदो सांगलो ताणें, तो म्हणटा की कोणेय खंय धंदो करूं शकता। जर तो ते म्हणटा कोणीय खंय धंदो करूं शकता, दुसरे वाटेन तो सांगता की बाणावले आमी ह्यांचे गाडयो ज्यो बसी चलतात, टेम्पो ट्रॅव्हल चलतात, थोडे टॅक्सी चलयतात, तांच्यो गाडयो आडायतले। आतां तो खंयचे हाणे आडायतले म्हणटा, खंयचे धंदे आडायतलो म्हणटा, ताजेर हांवें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें। बाबा तूं इंडियन रावता काय पाकिस्तानान रावता काय म्हणून, हे स्पश्ट म्हजी उतरां आशिल्ली। 2 दिसा आदीच कासावलेचे थळावे टॅक्सीवाले आणि कांय सरपंचांनी वचून कोलवा पुलिशेत कागाळ केली। तांचेर खंय आरोप जाल्लो। सरपंच टॅक्सीवाल्या कडल्यान हफ्ते घेतात, थळावे टॅक्सीवाले पिवन व्यवसाय करतात। त्या उपरांत आयज पराग रायकारान मिडिया मुखार स्पश्टीकरण दिले। तेच बरोबर मडगांव पुलिशेत वचून कागाळय केली। आयकात दुसरी बाजू। दुसरो म्हजो मुद्दो आशिल्लो, आमचे कडेन व्हिडिओ आशिल्लो, आमचे एक टेम्पो ट्रॅव्हलर जी गाडी घेवन गेल्ली थंय ताजे कडेन तो युनियनाचो मनीस 1000 रुपया मागतालो। ताणें तांकां सांगलें 1000 दी आनी वच म्हणून। तातूंत परतो त्या ड्रायव्हरा कडेन आपलो हो डिक्सन वाज फोनाचेर उलयला कितें आसा तें दी आनी वच म्हणून। सो हांवें तें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें, बाबा तो 1000 कलेक्ट करता पळय तो हप्तो कलेक्ट करता काय ती कसली फी, ताजें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें। हांवें म्हणुना की डिक्सन वाज हप्तो घेता किंवा वेंजी हप्तो घेता, हांवें तें म्हणुना। हांवें ताका सांगिल्लें क्लॅरिफिकेशन दी म्हाका।
तिसरे हांवें ताका विचारिल्लें तूं आमदार फक्त टॅक्सीकारांचो काय पब्लिकाचो काय म्हणून. हांवें हातून कितें चूक म्हणला जाल्यार सांगात. चौथे हांवें ताका विचारिल्लें बाबा हाका आरटीओक धाडून ते दादागिरी जी करतात ती खंयच्या फोर्साचेर करतात. सो मातशें अल्कोमिटर टेस्ट करचो तांचो, कित्याक मनीस पिल्यारच असली दादागिरी करता, ना जाल्यार नॉर्मल मनीस असलो दादागिरी करपाक वचना. कंप्लेनीचेर एक्शन जायना म्हणून हांव पयर वचून ते FIR करून आयलो थंय रजिस्टर. एक भुरग्यान आमच्या इजॅक भाई म्हणून एकलो ड्रायव्हर आसा ताजेर हात उबारलो, ताका मुठ्यांनी मारले, ताजी चावी काडून घेतली आनी ते पुलीस स्टेशन कोलवा पुलीस स्टेशन ते रजिस्टर करना आशिल्ली म्हणून हांव थंय गेलो, ताका रिक्वेस्ट केली PIयाक आनी मागीर ताजे नंतर ती FIR जाल्ली आसा. ते FIRची कॉपी जाय जाल्यार तुमकां दिता. आतां म्हाका सांगात हातून हांव कितें चुकलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.